आयची जी खास प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही जिल्हा पंचायत निवडणुके संदर्भात आसा। आमचो जो सांगे विधानसभा मतदारसंघ आसा हेतू भितर आमकां दोन जिल्हा पंचायतीचे मतदारसंघ येता। एक आसा तो 19 रिवोणा आणि दुसरो आसा तो बार्शा। आणीक ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती खास रिवोणा ह्या मतदारसंघा खातीर आसा। आणीक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदीं हांगा आसा आमचे म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन संगमेश्वर नायक, आमचे स्टेटीचे महिला एक्झिक्युटिव्ह भारती नायक, आमचो आदलो युवा अध्यक्ष आणीक आदलो जनरल सेक्रेटरी मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी सुदेश नायक, आमचे मंडळाचे सेक्रेटरी माया जांगळे, आमचे उगेचे सरपंच दिव्या नायक, आमचे भाटीचे पंच सुनैना करपे, आमचो भाटीचो सरपंच चंद्रकांत बाब आणि आमचो कॅरज बाब क्रोज जो आदलो वायस चेअरपर्सन आसलो। त्या वेळाचेर तुमच्या पत्रकारांचे हांगा स्वागत करता। जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीन 19 रिवोणा मतदारसंघ हातूंतल्यान आमच्या पक्षाच्या वतीन राजश्री राजेश गांवकर हे अधिकृत उमेदवार जावन आसा, जेणे फाटल्या दिसाक हांगासर नॉमिनेशन फायल केलें। आणीक नॉमिनेशन फायल केले नंतर त्याच्या दुसरे दिसा 6 तारखेर आमी जांबावली आमच्या दामबाबाचें दर्शन घेवन आमच्या प्रचाराक सुरवात केल्ली कडेन आसा। आणीक रिवोणच्यान जेन्ना आमी सुरवात केली तेन्ना आमकां भरघोस असो प्रतिसाद भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक प्रत्येका कडल्यान मेळटा। दारान दारान भोंवून आमचो उमेदवार जो आसा तो प्रत्येका कडेन मत मागणी करता। आपूण जें कितें मुखार झेडपी जावन कार्य करतलो तेवूय लोकांक सांगता। आता ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें खास कारण म्हटल्यार काल आमच्या विरोधात नॉमिनेशन फायल केली गेली। आणीक हे नॉमिनेशन फायल करता आसतना गोवा फॉरवर्ड ह्या नवीन पक्ष जो सांगेकारां खातीर नवीन आसा ह्या पक्षाच्या वतीन नॉमिनेशन फायल केले गेले। आणीक नॉमिनेशन फायल केले नंतर जेन्ना सकयल पत्रकारां कडेन काही जे उमेदवार जो आसा गोवा फॉरवर्डाचो तेजे वतीन जे सपोर्टर जे कोण आशिल्ले काही तेंच्यांनी काही वक्तव्य जी केल्ली ती पटपा सारखी नाशिल्ली। आणीक त्या विशयाचेर सविस्तर आमी हांगासर उलोवपा खातीर हांगासर येयल्ले कडेन आसा। आणीक ही जी थोडी वक्तव्य जाली ते वक्तव्य करपा फाटलें कारण इतलेंच आशिल्लें की जेन्ना नॉमिनेशन फायल आमी केलें आमच्या कॅन्डिडेटान केलें तेजे नंतर ज्या प्रचाराचो वेग आमच्या कॅन्डिडेटान घेतलो, जे भारतीय जनता पार्टी म्हणून जे कार्यकर्ते सहभागी जाले सो तेंच्या पोटाक खंय तरी दुखलें की बाबा आमी आनी आतां हें आतां जे फुडें सरल्या ते खंयच उरची ना। आणि कांय मुद्द्यार तेंचे कडेन नासले कारणान तांकां कितें तरी खोडून काडपाचो तो प्रयत्न करपाक लागले कडेन आसा। आमचे आतां भारतीय जनता पार्टी म्हणून आयज पर्यंत प्रचाराची तिसरी फेरी ही चालू आसा। पयली जी फेरी जाली ती पयली फेरयेक आमी आमचे जे संघटनेक जे लोक इन्वॉल्व आसा प्रत्येक पंचायतीक एक एक संघटनेची आमची बैठक जाली जी नॉमिनेशन फायल करचे पयलीं जाली। आणि प्रत्येकाक विश्वासात घेवन प्रत्येकाचे मत घेवन आमी दुसऱ्या दिसाक नॉमिनेशन फायल केलें। आणि तेजे नंतर आमच्या संघटनेच्या कार्यकर्त्याच्या वतीन प्रत्येकाच्या बुथार प्रत्येकाच्या पंचायतीन डोर टू डोर कॅम्पेनिंग ही जाल्ली कडेन आसा। आणि हो जो तिसरो जो राउंड जो आसा हो तिसरो राउंड आता आमचो जो उमेदवार आसा हो उमेदवार आमच्या मतदारसंघाचो आमदार गोंय राज्याचो समाज कल्याण मंत्री हे एका बरोबर प्रत्येकाच्या दारान दारान भोंवता, जे कितें कार्य आमी करतले हे लोकां फुड्यान मांडटा। लोकांचे जर काही समस्या आसा जाल्यार त्योय ह्या निमतान थंय सुटावे करपाचो प्रयत्न करता। आणि ह्या संदर्भात आमी मुखार वयता आसतना ज्यो आमचे आतां आज पर्यंत रिवोणा जी विलेज पंचायत आसा हितून आमचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग कंप्लीट जाले कडेन आसा। मुखाल्ली जे थोडो पार्ट आमी जो वाडे पंचायतीचो घेतलो तो म्हटल्यार कुर्बे जी सायड आसा की ती रिवोणा लागूनच आसा तोवूय भाग कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा। आणि तेजे मुखार आयज आमची जी प्रचाराची फेरी जी आसा ती नेत्रावळी भितर चालू आसा। तेजे मुखारल्यान नेत्रावळी नंतर आमी भाटी नंतर सॉरी वाड्या नंतर भाटी आणि भाटी नंतर उग्या अशी आमची ही तिसरी फेरी पूर्ण जातली। आणि मुखार वयता आसतना आनीक फेरी एक करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आता जे विषय काल जे घडलेले तो काल विषय आसलो तो एक प्रामुख्यान थोडोच मुद्दो मांडटा की जो कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीन दिल्ली कडेन आसा
हो कॅन्डिडेट मतदारसंघाच्या भायलो. म्हाका तांकां एकच विचारपाचें आसा की हो जो कॅन्डिडेट आसा किंवा त्यांचे बाकीचे जे सपोर्टर आसा तांकां एक गोष्ट समजना काय की जिल्हा पंचायत जी आसा ही दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायत आणि दक्षिण गोंया भितर दक्षिण गोंयचो प्रत्येक जो भाग आसा तो तितून भितर येता. आता दुसरी बाजू आम्ही समजपाक घेतले जाल्यार जशी पंचायत जी आसा स्थानिक पंचायत आसा आम्ही एक्झाम्पल घेतले तर उगे पंचायत. आता उगे पंचायतीचे जे भाग आसा ताचे एक 7 प्रभाग आसा. तशेंच जिल्हा दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायतीचे 20 प्रभाग हे मतदारसंघ ते व्हडले आसा. म्हणटकीर ह्या जर पंचायतीचो एक मनीस दुसऱ्या वार्डात वचून जरी तो नॉमिनेशन फायल करून जरी तो थंय निवडणूक लढपाक शकता जाल्यार दक्षिण गोंयचे जिल्हा पंचायतीक त्या जिल्हा पंचायतीचो तो वोटर असताना दुसऱ्या भागांत जर प्रभागांत तेणें जर हे भरली आणि दुसरें कितें आसा की तो प्रश्न भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा. तुमकां दुखपा सारकें तितून कांय ना. म्हणटकीर जे उमेदवार आयज गोवा फॉरवर्डार दिल्ले कडेन आसा कळटा ते भशेन सकाळी 10 तेंच्यांनी पार्टी प्रवेश केला असो फोटवाचेर आमी पळयलो आणि 11:30-12 नॉमिनेशन फायल केला. म्हणजे हे कॅन्डिडेट किंवा हे कार्यकर्ते जे आसा तांकां खंयच्या पक्षाक किंवा कित्याक ते बांदिल्ले ना. तांकां ज्या जाग्यार विटामीन कितें खंय मेळटा थंय ते मुखार वयता. कारण आयकलां प्रमाणे फाटले 10-15 दीस जाले एक काँग्रेसीच्या दारान गोवा फॉरवर्डाच्या दारान काँग्रेसीच्या दारान गोवा फॉरवर्डाच्या दारान ह्यो पासय तेंच्यो चालूच आशिल्ल्यो. तेन्ना हो जो मुद्दो जो तेंच्यांनी मांडला की उमेदवार हो भायलो आसा हो सारको ना आनी भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण सगळ्या कार्यकर्त्यांक विश्वासात घेवन सगळ्या कार्यकर्त्यांचे मत जाणून घेवन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा त्यांचे मत जाणून घेवन हो कॅन्डिडेट हांगासर दिल्ले कडेन आसा. आनी म्हाका पुरेपूर खात्री आसा की भारतीय जनता पक्षाचो जो उमेदवार आसा राजश्री राजेश गांवकर हे बहुसंख्य मतांनी ह्या मतदारसंघात विजयी जातले. नमस्कार, हांव भारती नायक महिला मोर्चा स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर. तशेंच हांव एक्स सरपंच उगी पंचायतीन आनी आतांचे पंच मेंबर. तेन्ना आमची जिल्हा पंचायतीची निवडणूक आसा 20 तारखेक. तेन्ना आमचो कॅन्डिडेट आसा राजश्री राजेश गांवकर. ही कॅन्डिडेट आमची सगळ्यांच्या मतीन सगळ्यांची वरिश्ठाच्या मतीन आमकां दिल्ली कडेन आसा. कित्याक ती एक बरी कार्यकर्ती आसा आनी आमचे बरोबर सदांच ती कार्यरत आसा. जेन्ना ती रिवण पंचायती ती मलकर्णी पंचायती आसूं जेन्ना आमचे विधानसभेचे इलेक्शन आसा तेन्ना ती आमची 5 पंचायतीन आनी तेंची बी पंचायत विधानसभेचे वोटींग आसता तिका. तेन्ना तिका हक्क आसा कित्याक आमची जेन्ना आमची महिला मोर्चाची प्रोग्राम दिता पार्टी आमकां तेन्ना ती सदांच आमचे बरोबर आसता. आनी जेन्ना आमकां मंडळाचे प्रोग्राम दिता तेन्ना आमचे बरोबर आसता. तेन्ना आमच्या पक्षान तेंका तिका पळोवन हे करून तिची कार्य पळोवन आयज आमची तिकेट दिल्ली कडेन आसा. तेन्ना काल पळयल्यार आमी 5 तारखेर आमचे नॉमिनेशन फायल करून आमी आमचे प्रचार सुरू करतात. जेन्ना काल आमी एक पार्टीन एक कॅन्डिडेट उबो केलो तेंचे पळयल्यार कार्याचे कांयच येना. कोण हो तसो तो तसो. अरे हांव म्हणटा कितें तुमी कार्य करता तें सांगात. हेजेर तेजेर उलोवपा वचनाका. आमी प्रचार करता. आमी केन्ना दुसऱ्याक कितें काय तो तसो कॅन्डिडेट हो असो आमी केन्नाच सांगले ना. आमचे कार्य कितें करता आमी कार्य कितें केलें तुमचे दार मुखार हें आमी सांगत आमचे प्रचार चालू आसा. आमचो आमदार आमचे सक्षम आसा आमचे बरोबर आमचे आमकां घेवन आमचे बरोबर काम करता. आमच्या आमदारान हांगा भरपूर काम केल्ले कडेन आसा. आमच्या पार्टीन काम केल्ले कडेन आसा. आमच्या सरकारान आमचे काम केल्ले कडेन आसा. जी सरकारान आमकां हें दिल्ली कडेन लोकां मदीं स्किमी दिल्ली कडेन आसा. आमची महिला मोर्चा म्हणून आमी सगळे गांवान घरान भोंवले कडेन आसा. आतां कितें आमी इलेक्शन येयलां म्हणून आमी गांवांनी अशी भोंवना. आमी वर्सा 2दा तरी आमी गांवांनी महिला जावं आमचे मंडळ जावं आमी भोंवले कडेन आसा. हे खातीर आमच्या पक्षान जी आमची राजश्री राजेश्वर गांवकर हिका काम पळोवन तिची पावती तिका मेळ्ळे कडेन आसा. आमचे एक निश्ठावंत आमी कार्यकर्ते आसता. आमी हे पक्षान ते पक्षान वचून आमी तिकेट मागनात. आमी काम करून जी पक्षाक काम करता ते हे दवरून आमची पार्टी आमकां तिकेट दिल्ले कडेन आसा.
तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां आमची जिल्हा पंचायतीचे हे आसा आमची सांगे हे आसा ती आमची 2 पंचायत आमची ह्याक वयता जिल्हा पंचायतीक इलेक्शन वयता आनी विधानसभेक ती आमची आसता. आमी कितें जेन्ना पळय तुमी 2022 जी बायल मनीस हाडून तुमी हांगा बसयल्ली ती कितें सांगे हितू आसली खंयची उगी पंचायतीची आसली हांव विचारपाक सोदतां वाडी पंचायतीची आसली नेतुली पंचायतीची आसली भाटी पंचायती आसली रिवण पंचायती आसली काय म्युन्सिपालिटीची आसली खंयची पंचायती आसली ती तेन्ना तुमकां लागोना तेन्ना तुमकां कळना ती भायली म्हणून आनी आतां राजेश्वर तुमची भायली म्हणटा ती भायली न्हू ती विधानसभे आमचे बरोबर सगळी काम करता ती सदांच आमचे बरोबर कामां आसता तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता आमच्या सांगेवासियां कडेन जनते कडेन हे कोण पळय तुमकां येवन सांगतात आनी तुमकां येवन पळय हे करतात ते तुमी काय तुमकां खबर आसा आमच्या आमदारान तुमचे कडेन दारा भोंवन तुमकां कितले हेल्प केल्ले कडेन आसा हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां ते विरोधक आसा जाय ते सांगतले ते तुमी लक्षांत घेवपाक येना आमी तुमचे सदांच तुमकां दारान तुमचे भोवले कडेन आसा हे तुमकां खबर आसा आनी मत कोण कोणा निवडून हाडटले जनताच ठरयतली. तुमी विरोधक वचोन दारा आमदाराक कितें म्हणलें आमदाराक घाडी कितें म्हणलें आमदाराक घाडी आमदारान तुमचे कितें केन्ना तर तुमकां एक वायट शब्द उलयले कडेन आसा केन्ना ना कितें म्हळ्यार आमदाराक घाडी हें कितें चल्लां आमी आमच्या आमदारान केन्ना एकदां आमच्या कार्यकर्त्यान तुमकां एक शब्द केन्ना म्हणली ना प्रचार करता आमदाराक गाळी मारतात. अरे तूं सांगपाक कोण आमदाराक दुखता म्हणा कोण मनशां पळय आमदाराक विचारतलीं आं इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां आनी हांव सांगूंक सोदतां ही कोणेच आमच्या सांगे भाशेन कितें आमच्या भारतीय जनता पक्षाक ज्या बायलां फुडें काडलां खरेंच आनी ते बायलां आयज म्हाजी सांगता आयज हांव 2095च्यान हांव काम करतां भूताध्यक्ष म्हणून हांव 3 फावटी हें केलें मागीर महिला मोर्चा जालें मंडळां येयलें मागीर पंच जालें सरपंच जालें आयज हांव स्टेटीर आसा म्हळ्यार आयज आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे जो कार्य करता तो केन्नाच हें जायना पार्टी तेका तेजें काम पळोवन तेका पावती दीत आसा तशी हे राजेश गांवकाराक तेका पावती हें दिल्ले कडेन आमची ती 2-4 आसली कॅन्डिडेट आसले पूण तांकां कॅन्डिडेट आमचे फाटीं सरोन आमचे राजेश्वराक पाठिंबा दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा तांकां आनी आमचे पार्टेक आमचे जे वरिश्ठ आसा आमचे सीएम आसा आमचे जे संघटन आसा हेणे काम पळोवन राजेश्वराक काम दिल्ले कडेन हे तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक हें सांगता हें कोणाच्या हेका बळी पडनासतना तुमी 20 तारखेक भायर सरोन राजेश्वर गांवकाराक मत दितलीं. आनी एक सांगूंक सोदता हो राजेश गांवकार मंडळ अध्यक्ष आसा पूण तो मंडळ अध्यक्ष त्याने तेजी बायल म्हणून ते तिकेट दिवना तेजें काम पळोवन ही तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगता देव बरें करूं आनी अशीच महिला आमकां फुडें काडूं आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार हांव सुदेश भंडारी माझे युवा मोर्चा अध्यक्ष तसाच माझे जनरल सेक्रेटरी हांव एकूच सांगपाचें आसा की राजेश गांवकर ही आयज आमची उमेदवार आसा तिका आमच्या पार्टीन आयज उमेदवारी दिल्ली आसा ती अशी बेश्टीच दिल्ली ना ती पार्टीचे एक धोरण आसता एक सर्वे आसता ती सर्वे करूनच दिल्ली आसा. पयलीं बूथ लेवलाचेर मागीर मंडळ मागीर भायली बेश्टी सर्वे एक आसता तशीच इंटरनल तेंची एक सर्वे आसता आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांक ती सर्वे करून ते दिल्ली आसा. राजेश गांवकर ही कॅन्डिडेट आसा ती आपल्या बळार तेणी तिकेट घेतलेली आसा की राजेश गांवकर हो तिजो मंडळाचो अध्यक्ष तिजो घोव तसोच सरपंच हेजेर ताका ती तिकेट मेळ्ळी ना. ती राजेश गांवकर जी हा ते तिका आपल्या कामाची पावती मेळ्ळी आसा. ती एक अशी व्यक्ती आसा ती सगळ्यांक घेवन वचपाची सगळ्यांक भितर बरें तिजें काम आसा सगळ्यांक घेवन वचपाक तिचे मदीं ताकद आसा आनी ते ताकदीचेर ती सगळ्यांक आज पर्यंत घेवन गेल्ली आसा आनी म्हणूनच तिका आयज तिकेट जाहीर जाल्ली आसा. ती बरे उमेदीन काम करता. थोडे आमचे विरोधक जे आसा तेंचें कामूच आसा ते विरोध करपाचे. हांव ते विरोधकांक एकच सांगूंक सोदतां की जे विरोध करपाक जाय म्हणून तुमी विरोध करनाका पूण खऱ्यांनी तिजें काम पळया तिजी कामाची स्टायल पळया ती सगळ्यां कडेन कशी वागता कशी भोंवता सगळ्यांक घेवन कशें घेवन काम करपाचें ती तिचे मदीं ताकद आसा. आनीक आमचे थोडे विरोधक आसा की प्रत्येक कामां आमच्या आमदाराचेर कितें जालें की आमच्या आमदाराचेर तेंचो विशय येता. हांव एक
मुद्दम सांगपाक सोदता की हो विशय आसा तो राजश्री राजेश गांवकर ही आमची जिल्हा पंचायतीची कॅन्डिडेट आसा. हो तिजो प्रचार चालू आसतना आमच्या आमदाराचेर उलोवप हे म्हाका तरी योग्य दिसता. जेन्ना हे इलेक्शन आसा तांकां कांय मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता आनी लोकांनी तांकां बळी पडचे न्हू अशें हांव सगळ्यांक कळयता की असले जे तेंचे काम आसा तांकां मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचे मुद्दे डायवर्ट करपाचे ते प्रयत्न करता आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा जे वोटर्स आसा ते तांकां बळी पडपाना हेही म्हाका खात्री आसा. म्हणून हांव परत एकदां मुद्दम तुमकां सांगता जे ही रिवण जिल्हा पंचायतीक जी आमकां राजश्री राजेश गांवकर ही दिल्ली आसा ती भरघोस मतांनी हांगा निवडून येतली. हितून माती दुबाव ना. ती सगळ्यांक बरें घेवन बरे भशेन काम करता, बरो प्रचार करता, सगळ्यांचो बरो सहकार्य मेळटा. आमी जशे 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 घरांनी आमी वयता प्रचाराक लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा, आमदाराकय बरो प्रतिसाद मेळटा. आमदार न चुकता एक न घर सोडटा तोही आमदार सगळ्या घरान घर आपले पाऊल लावन मत मागता. आनीक दुसरें म्हणपाचें म्हणल्यार राजश्री राजेश गांवकर ही दुसरे मतदारसंघाचे अशें म्हणून हो प्रचार चालू आसा. म्हाका दिसता हो आमचो सांगे मतदारसंघ आसा तो आमचो एकूच आसा. तितून भितर आमची 2 पंचायती भायरच पडटा रिवण जिल्हा पंचायतीन. तेन्ना एक आमची मलगणे दुसरी कावरे पिल्ला. पूण आमचो जेन्ना मतदारसंघ म्हणून आसता तेन्ना आमचो एकूच तितून भितर ह्यो आमचे सगळे पंचायती एकठांय जाल्ले आसा आनी ते हितून भितर आमचे सगळ्यांचे कार्य तिजे कार्य आमी सगळ्यांनी पळयल्ले आसा, सगळ्या लोकांनी पळयल्ले आसा. हितून मात्ती दुबाव ना आनी लोकांक मात्ती कांय तिचे बाबतीन कांय दुबाव ना म्हणून हांव अशें समजता की आमकां भरघोस मतांनी विजय मेळटलो. हितून मात्ती दुबाव ना. देव बरें करूं. हांव माया जांगली आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी तशेंच एक्स उग्या पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच. हांव आज इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता जे काल जी एक प्रेस जाली जे ऑपोजिशन लिडराक फॉर्म करून तेंच्यांनी म्हटलें की आमचे जो कॅन्डिडेट आसा तो भायल्या पंचायतीचो म्हणून. पूण हांव तांकां एकूच सांगपाक सोदता जेन्ना एसेंब्लीचें इलेक्शन आसता तेन्ना आमच्यो 7 पंचायती आमकां लागता आनी त्याच्या खातीर आमी हेच्या पयलीं तो जो कॅन्डिडेट आसा तो सगळ्यांक तोंडाचेर वळखता, सगळ्या पब्लिकाक तो वळखता. जे तिची वळख करून दिवपाची गरज ना ते कॅन्डिडेट आतां रावला म्हणून. ती एक बरें व्यक्तिमत्व म्हणून सगळे लोक हे 7 पंचायतीचे लोक तिका बरें वळखता आनी मामी म्हणून वळखता. तिका नांव घेतात राजश्री राजेश गांवकर ते जाले मामी म्हणून एक आपलेपणान तिका वळखता. ह्या खातीर जेन्ना आमचे 4 कॅन्डिडेट आमच्या हितून नांवां दिली तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर विचार करून एक बरें कोण हेजेर सिलेक्ट करून हेजेर नांव काडलेलें आसा. हे जेन्ना नांव काडले तेन्ना तेंच्या तिनूय कॅन्डिडेटान सो खुशीन ते आमच्या वांगडा आतां भोंवता आनी तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले. कारण कित्याक तर हे आमचो कॅन्डिडेट आमच्या पार्टीन अशें आसा की कोणाकूच राग रोज घेयनासतना सगळ्या कडेन उलोवन आमचे कॅन्डिडेट ठरयलो वयता. तशेंच हो एक कॅन्डिडेट आमचो सगळे उलोवन हो आमचो इलेक्शन कमिटीन हो आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आसा. आनी म्हाका गर्व आसा की हो एक कॅन्डिडेट एक बरो आसा. तिका कोणाचीच गरज ना. हांव एक बायल मनीस हांव जशें इंडिपेंडंट जशें काम करता तशी तिका हिम्मत आसा. ती इंडिपेंडंट डेव्हलपमेंटाची कामां करतली. तिका कोणाचीच गरज पडना ना घोवाचे बाबा हांगसून खंय वचपाक जाय हेची गरज पडना. ती स्वता उठली सुटली तिका खंयची सांगपाक पडना खंयची कामां कशी करप. तिका डेव्हलपमेंटाची सगळी खबर आसा कारण ती एकदां पंच जाल्ली आसा, सरपंच जाल्ली आसा आनी सगळ्या कडेन मेळून रावपी मनीस आसा. डेव्हलपमेंटाची कामां तिका खबर आसा. ह्या वेदिकाचेर केल्ली आसा. आतां हे विरोधक म्हणटा की भायले पंचायत हे आमचे जरी भायर झेडपीच्या एका भायर पडली सुद्दां जाल्यार एसांब्लीक आमची पंचायत आसा आनी हो आमचो हे आसा. म्हणून हांव एक खरेंच आमच्या पार्टीचे कौतुक करता कारण खंय तरी आमच्या बायलांकनी आमकां फुडें काडपाचो प्रयत्न केला. ही एसटी अशें म्हणून न्हू आमच्या हितून बायलांनी चड सपोर्ट करता आनी बायलांक फुडें काडपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केला. त्या खातीर हांव पार्टीचे खरेंच मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा आनी
एक त्यांचे कौतुक करता आणि हो एक बायलांक चान्स दिल्लो आसा आणि ही तांकां उलोवपाक खंयचोच मुद्दो ना कारण गेल्या 4 एन्युअलाक आमचे बीजेपीचेच कॅन्डिडेट आशिल्ले आणि कितली डेव्हलपमेंट जाता हे सगळ्यांनी पळयलेले आसा तेंचे कडेन उलोवपाक खंयचोच मुद्दो ना म्हणून हे भायली पंचायत अशें म्हणून तेंचे एक मुद्दो घेवन बसला आणि ते फक्त आमच्या आमदाराचेर एक सूड काडपाक ते बसलेले आसा प्रत्येक फावटी आमदाराक खंयचे हे ना ते ना तेंचे चालूच आसता तेन्ना हांव एक सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की हो खंयचोच तेंचे पयचे हेका बळी पडनासतना आमचे जे कॅन्डिडेट आसा तेजे डेव्हलपमेंट बायल मनीस कशी काम करता आणि कशी करतली आणि कसो पाठिंबा दिवपाचो हे करपाचो तेज्या वांगडा रावन तुमी येता त्या 20 तारखेक फूल सपोर्टान तेजेर वोटींग करून तिका निवडून हाडटले अशें मानता आणि खरेंच हांव ते कौतुक करता आमच्या पार्टीचे की एक बायलेक फुडें काडले आणि बायलांनी खंय तरी आमकां फुडें काडपाचो प्रयत्न करता हांव थँक्यू म्हाका इतलें सांगपाक जाय की आतां हो जो विरोधकांनी जो बोवाळ घातला की राजश्री राजेश गांवकर ही भायली खंयच्यान ती भायली जेन्ना असेंब्ली विधानसभेची जेन्ना इलेक्शन जाता पंचायतीची इलेक्शन जाता तेन्ना ती राजश्री राजेश गांवकर ही आमची सांग्यार आसता तेन्ना ही खंयच्यान भायली जेन्ना पळय भायल्यान कॅन्डिडेट येता भायल्यान कॅन्डिडेट हांगा रावता जो 60 किलोमिटर पयसुल्ल्यान हांगा येता तेन्ना ते कोणाक दिश्टी पडले ना तेन्ना ते हे विरोधकांक दिश्टी पडना की बाबा हो कॅन्डिडेट भायल्यान हाडला तेन्ना तेजे कोणीच उलयली ना आतां राजश्री राजेश गांवकर ही बाय ही सगळ्यांनी वळखीची ते बायलेक असो कोण वळखनच पडना कारण खबर आसा लोकांक की ही बायल कशी आसा ती बाबा कशी हे पार्टेक काम करता जावं ती कोणाच्या फुड्यान तिची उलोवपाची पद्दत जावं कशी ती बायल कशा प्रमाणात वागता हें सगळ्यांक खबर आसा एक सांगपाचें म्हणल्यार आज हांव हांगा गेल्लें प्रचाराक गेल्ले थंय आमच्या फाटल्यान 90% लोक आमच्या फाटल्यान आसलेले कळ्ळें न्ही आनी म्हाका अशें कांयच दिसना की बाबा राजश्री फाटल्यान लोक ना हेंकां जाय लिमीट हेंकां जाय उलोवपाक लिमीट कळ्ळें न्ही तेजे वयर तेंचे कांयच ना हे फक्त लोकांची दिशाभूल करता पूण तुमी सगळे लोक हे कसले तेंचे बळी पडनासतना तुमी बीजेपी पार्टी जी आमची पार्टी आसा ती सगळे लोकांक घेवन मुखार वता ती बायलां मुखार काडटा तेन्ना हेंचें एक आसता तेंकां नाका की अश्यो बायलो मुखार सरल्यो कोणाचे तरी पांय मोडचे हेंच तेंचे हें रिजन तेंकां रिजन जाय कितें तरी हें करपाक हे पार्टेक बदनाम करपाक तेंचे कशें आसा आतां ते उलयताले झडपी कॅन्डिडेटाचेर पूण झडपी कॅन्डिडेट जो आसा तेजेर दोन त्या पावताले सुभाष फळदेसाय उठ सुभाष फळदेसाय की तेंचे इतलेंच करपाक जाय की सदांच तेंकां नाक जाल्ली भशेन उलोवपाक जाय आनी तेंकां दिसता कितें की हे आमचे अशें केल्यार ते आमचें सागतले पूण अशें ना लोक पिशी ना लोकांक खबर आसा की ही पार्टी कशे भशेन काम करता कशे भशेन लोकांच्या दारां वचून ही पार्टी लोकांची विचारपूस करता हे कितें फक्त मत जातलें मातशें हांव येवपाचें तेजे पयलीं गेले आसता जेन्ना पयलीं इलेक्शन येतली तेन्नाच हे जायत आसलें कळ्ळें न्ही म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा तेणी जरी खंडिताय न्हू की कॅन्डिडेट भायली पूण ही कॅन्डिडेट आमची सगळी पंचायती मेळोन आमी तिका मुखार हाडल्या आनी आमी तिका निवडून हाडटली म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा आनी इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव दिव्या नायक सरपंच उगे पंचायत आयज आमकां कॅन्डिडेट राजश्री राजेश गांवकर ही बरी अशी कॅन्डिडेट आसा आनी मन मेळावो आसा मत सगळे लोक तिका वळखतात आनी ती अशी निवडून येतकीर तातूंतल्यान भरपूर आमकां डेव्हलपमेंट करपाची कामां ती लक्ष आसा आनी ती करून हाडटले अशी आमकां आशा आसा आनी जे पळय आतां हे सगळे विरोधक उलयतात भायले भितरले अशें म्हणून तशें तुमी हे लोकांक हांव इतलें सांगन की तुमी ते हेका बळी पडनाकात आनी तिका एक आमची बरी एक कार्यकर्ती आनी भायले म्हणटा जाल्यार की ती हांगसरूच खालेकारांतूच ती कार्यकर्ती जाल्ली आसा आनी बरें करून ती कामां करता पयलीं सगळें लोकांनी पळयल्लें आसा तर हांव इतलें सांगन की कोणाचेर हेका बळी पडनासतना आमी तिका भरपूर मतान तिका निवडून हाडटली आनी तिका झडपी इलेक्शनांतल्यान हे फुडें तिका कार्य करपाक आमी तिका फुडें हाडटली सांगे म्युनिसिपालिटीचो एक्स चेअरपर्सन आणि आता प्रेझेंट काउन्सिलर आसा
हे सांगे वाठारांत झडपी इलेक्शनाचो आवाज चाललो आसा आनी आमचे सांगे वाठारांतल्या बाय आमची मामी नांव आनी येयना सगळे जे कार्यकर्ते बीजेपीचे भोंवताय बरोबर तिका मामी म्हणून वळखताय राजेश गांवकाराक मामी म्हणून वळखताय पूण आयज एस जाल्या की विरोधक आसा तांकां कसले तरी पॉयंट जाय आसताय आनी सगळे वक्त्यान उलयला की भायली भायली म्हणून आयज महिला रिजर्व आनी एसटी जाल्ल्या कारणान 4 आमचे भयण्यो फुडें मुखार येयल्यो पूण तेंची मदें 4 भयणांनी कॉम्प्रोमायज करून बाय राजेश्री राजेश गांवकार हिका इलेक्शनाक बसोवपाची तयारी जावन ते फॉर्म भरल्ले आसा आनी आयज ती तुमच्या वाठारांत ह्या दरान भोंवता आपल्याक वोट दियात म्हणून आनी हे वोट मागोन ती म्हाका हांव जाणा तुमी तिका वोट दिले जाल्यार ताका निवडून हाडटा म्हणून पूण जायते आमचे वळखीचे लोक आसात ते वळखीचे लोक विचारताय बाबा कशें ही मनीस हे भायर मनशाचे मुखामळ जे जाल्यार हांसतें स्वताचे इतलें तोंड हांसतें कित्याक म्हणून ती हांसती आसता आयज तुमचे मुखार एक हांसतें मुखामळ घेवन येयल्लें आसा तेच्या हांसतें मुखामळ तोंड तुमी हांसतें दवरचें तुमच्या येता 20 तारखेर मत तिका मारचें आनी तुमी तिका निवडून हाडचें हीच म्हजी अपेक्षा आसा इतलेंच सांगून तुजी दोन सरपंच वाडेकर आयज जिल्हा पंचायत इलेक्शन चालू आसा आनी आमचो जी उमेदवार मेळ्ळ्या भारतीय जनता पक्षाक ती राजेश गांवकर असो आतां सगळ्यांक उलयलें की भायली भुरगीं म्हाका तरी दिसता की जे घडणे भितर अधिकार दिले आसा ती भायली भितरली म्हाका पडटी ना जी मलगडे पंचायत आसा मतदारसंघ आमच्या पंचायतीक येता दुसरी गोष्ट तेका एक घटनेचो अधिकार आसतलो की ती मनीस जी आसा उमेदवार ती खंयच्याय जिल्हा पंचायतीक खंय रावपाक शकता म्हणून भायली भितर रावप पडटना कित्याक राहुल गांधी पर्यंत अमेरिकेक खंय रावता आनी रावता जाल्यार ही कॅन्डिडेट रावपाक जाल्यार 2022 एक कॅन्डिडेट आसली ती आतां केबीएच्यान हाडटा उरली पूण तो भायलो भितरलो प्रश्न जो आसा हो फुडें दवरपाक म्हाका दिसता दुसरी गोष्ट भारतीय जनता पक्ष हे इलेक्शन जे लढयता पळय ते भायली भितरली दुसऱ्या उमेदवाराचेर आमी कांयच उलोवपाचें ना तो दुसरो कोण ऑपोजिशन उलयता तेजेर कांय उलोवपाक गरज ना कारण भारतीय जनता पक्षाचे कार्य ह्या तळागाळाच्या लोकांक आनी प्रत्येक मनशाक हें कार्य सगळ्यांक खबर आसता भारतीय जनता पक्षान कितली तरेच्यो स्किमी ज्यो आमच्या लोकां खातीर केल्या हें सुद्दां खबर आसा आयज जो म्हणटा की आमचोच पयसो आमकां दिवपाचो सरकार आमचोच पयसो आमकां दिवपाचो पूण हेजो जो तुमी कितें हेजी पयलींची सरकारान कित्याक करूना दुसरी गोष्ट खंयचीय गोष्ट करता आसतना एक विचार करपाक शक्ती आसा आपल्या लोकां खातीर कितें करपाची इच्छा शक्ती जाय ही भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा कडेन आसा आनी आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सगळे लोक जे आसा भारतीय जनता पक्षा कडेन आकर्शीत जाल्ले आसा दुसरी गोष्ट आयज म्हाका दिसता ऑपोजिशन म्हणजे म्हाका दिसना खंय आसत अशें म्हणून पूण तरी सुद्दां भारतीय जनता पक्षाक प्रचार करपाची गरज ना खंय म्हणल्यार कित्याक भारतीय जनता पक्षाचे काम भारतीय जनता पक्षान दिलेल्यो स्किमी ह्यो प्रत्येक घरान पावले आसा घरान भारतीय जनता पक्ष म्हळ्यार कितें हें खबर आसा कित्याक प्रत्येक बायल मनीस आसतली जाणटेलो मनीस आसतलो हेंकां खबर आसा बाबा आपल्याक भारतीय जनता पक्षान कितें दिना इवन एसटी खातीर कितल्यो स्किमी केल्या मनीस जावपा पर्यंत म्हळ्यार तो जेन्ना बायलेगेर एसटीचे बायलेगेर भुरगीं समज जायना तेन्ना पर्यंत ती स्कीम चालू आसा ती अंत्य नसता योजना म्हणजे मरतना पर्यंत ताका सुविधा मेळपाची ही योजना केल्ली आसा दुसरी गोष्ट सामको जाणटो असतो तुमच्या कडेन कांयच जायना ताका आपल्या भुरग्यांक जावं कोणा कडेन पयशे मागपाक पडटा अशा मनशा खातीर भारतीय जनता पक्षान स्कीम केल्या 2 जी बायलांनी एक बायलांनी सुविधा ताका भुरग्यांक कामां वचपाक मेळना सगळीच लोक नोकरेक आकर्शना पूण जी कामां वचना तेंची खातीर सुद्दां सरकारान योजना केली आसा 2000 योजना आनी अशें लोक हावजींग हे अशी जर स्किमी जर सांगता वचत न्हू जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर्स तितून वयतली ह्यो स्किमी सांगपाक म्हणून म्हाजें इतलेंच मत आसा की आयज खंयचे पार्टे हेवटेन तेवटेन न पळयता भारतीय जनता पक्ष एकूच असो पक्ष आसा जो लोकां खातीर वावरता लोकां खातीर काम करता लोकां खातीर वेगवेगळ्यो तरेच्यो स्किमी हाडटा प्रत्येक वर्सा नवी नवी स्किमी हाडटा हे खातीर हांव सगळे लोकांचे नामी करता तुम्ही मत मारतले आमी तुमकां जबरदस्ती करपाक शकना मत मार म्हणून पूण लोकां कडेन सगळ्यां कडेन एक मत मार आपले स्वताचें मत आसता
आणि ते मतदार अधिकारी तो मनीस आसता आणि त्याच्या बरोबर आपले मत खंय मारप आणि तो जेन्ना मत मारता तेन्ना त्याने आपले विचार करपाचो 2 मिनिटां थोडे रावपाचे आणि विचार करपाचो आपल्याक कोणी किती दिला खंयची पात्र आपल्याक चड दिला खंयची मनीस आपल्याक जिखपाक शकता हो विचार करपाचो आणि येता ते 20 तारखेक कमळाचेर मत मारपाचे आणि आमची उमेदवार राजेश्री राजेश गावकर यांना निवडून दिवपाचे. नमस्कार. आम्ही आज ही प्रेस कॉन्फरन्स संगमेश्वर विद्यालय बाजारवाडा सांगे गोवा या वाठाराक घेतात. सगळ्या पयलीं वाठारांतल्या समेस्त देवांक नमन करू. ही प्रेस घेवपाचे कारण तुम्ही सगळ्यांनी आयकलां. झेडपी इलेक्शन, जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन. जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन हे फक्त जिल्हा पंचायत लेवल उरले ना तर म्युन्सिपालिटीक पावले आणि म्युन्सिपालिटीचे कॅन्डिडेचर जे आसात ते बी आपले तांचे बरोबर वावरपा लागले. हांव केरोज आणि जायते म्युन्सिपालिटीचे तुम्ही जाणात आमी बीजेपीक आसात. बीजेपीक आसल्या कारणांनी आमची जापसालदारकी जाता की पार्टीच्या कॅन्डिडेट जो आसा तांचे बरोबर खंबीरपणान उबो रावप. ते मागीर पंचायतीचे इलेक्शन आसूं, म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन आसूं नाल्यार विधानसभेचे इलेक्शन आसूं. आमचो झेडपीचो कॅन्डिडेट जावन आसा तो राजेश्री राजेश गांवकार. एक मोवाळ आणि सुशिक्षित नागरीक जावन आसा. आपले पांय धर्तरीत तेकून आसा, वाऱ्यार उडून ना. स्वभावाक आपली मोवळसाण दवरून जाणटेल्याक पांय पडल्या शिवाय आणि नेणटेल्याक आशिर्वाद दिल्या शिवाय मुखार सरना. इतलो तिजो निवळ आणि नितळ स्वभाव आसा. अशें न्ही की तिणें जायती पोझिशन भोगली ना. ती पंच जाल्ली आसा, सरपंच जाल्ली आसा आणि ते सुद्धा जेन्ना विधानसभेचो आमदार बीजेपीन आसतना तिणें आपल्या वाठाराक कितलेशे कार्य केल्ले आसा आणि ठाम रितीन आपली सक्षमता तिणें दाखयल्ली आसा की आपूण एकटी कितें करूं शकता ती. ह्या असल्या कॅन्डिडेटाक बीजेपी सेंट्रलांतल्यान आज झेडपीक म्हणून हांगा टिकेट दिल्ली आसा. आणि ह्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान जर आमी रावनात बीजेपी कार्यकर्ती म्हणून जाल्यार आमकां लज्जास्पद गोष्ट आसा. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार जेन्ना पयरूच रिसंटली तांच्यांनी दुसरे पार्टीन गोवा फॉरवर्डच्या पार्टीन एक कॅन्डिडेचर दिल्लो. सो तो कॅन्डिडेचर दिलो बरें आसा. भायर आयले, तांचेर उलोवप जालें. तुम्ही उलयात मरे, कॅन्डिडेचर कितकी सक्षम आसा, कॅन्डिडेचर कितें करूं शकता, कॅन्डिडेट कितें करतलो, तेजे कार्य कशें आसतलें हेजे बद्दल तुम्ही उलयात. तुम्ही उलयतात बोलतेच, वारो व्हांवता अशें आनी चूक धरतात तशें. अरे तुम्ही सिस्टमॅटीक उलयात. आमचो कॅन्डिडेटर अशें करतलो, जिल्हा पंचायतीक अशी अशी कामां करून दितलो, ह्या पंचायतीक ही कामां उरल्यार ती करून दितलो. ते तुमचें कांय ना. तुम्ही उठसूट परत एक मोती बिंदूचेर येतात, तो म्हणल्यार सुभाष फळदेसाय. गुंडागिरी आणि कसली गिरी. अरे ते सगळे काडपाचें आसा जाल्यार ते विधानसभेक काडया. तुमची झेडपीचे कितें कॅन्डिडेचर आसा ते उलयात मरे. झेडपी तुमचे कॅन्डिडेट कितलो पॉवरफुल आसा, तुम्ही त्यांच्या फाटल्यान कितले पर्यंत रावतले. काय तुम्ही बेश्टे भाड्याची टट्टू हाडलात आणि उलयतात रे त्यांचे बरोबर. तुमच्याच पार्टीचे काय तरी तुमचे कडेन सक्षम ना. तू खंयच्या पार्टीचो, किती पार्टीचो तेच तुमचे कडेन ना. तू आयला कोण तरी सुभाषा अगेन्स्ट कोण तरी उलोवपा जाय म्हणून तुका हाडला जोडला, कोण आयला उलयतात. अशें जावपाक जायना. तुमची कापस्ताद दाखयात. तुमचे कॅन्डिडेचर कितपर्यंत करूं शकतलो आणि कितें करतलो हे विचार मानात. म्हाका खूब खोशी दिसता जेन्ना आमचे बीजेपी कॅन्डिडेट इलेक्शन कमिटीन राजेश्री राजेश गांवकार एका झेडपीची हांगा कॅन्डिडेट म्हणून निवड केल्ली आसा. जेन्ना बीजेपी एक सक्षम मनशाची, एक सक्षम नागरिकाची जेन्ना कॅन्डिडेट म्हणून टिकेट दितात तेन्ना ताची जापसालदारकी जाता की घराघरांनी ताणें वचून पांय दिवपाचो आणि जाणटेल्यालो आशीर्वाद घेवपाचो आणि भुरग्यांक नमस्कार करपाचो.
आता आमचो गौरीश बाबान म्हणटा आमचे ऑलरेडी कॅन्डिडेटाचे 3 राउंड जाल्ले आसात. इलेक्शन पावले लागीं 20 तारखेक इलेक्शन. हो जो तुम्ही कॅन्डिडेट दिल्लो आसा तो घराघरांनी भोंवतलो काय तुम्ही फक्त पत्रकां वाटतले आनी पब्लीश करतले? करात रे, आमकां तुमचे बद्दल कांयच उलोवपाचें ना. आमकां आमच्या कॅन्डिडेटा बद्दल उलोवपा आसा की ते कितले सक्षम आसा म्हणटा ते आनी आमी ताचे फाटल्यान कितले रावतले म्हणटा ते. कारण की सांग्या वयलो आमदार बीजेपीचो जावन आसा आनी गोंय राज्याचो मंत्री जावन आसा बाब श्री सुभाष फळदेसाय. तांकां तांची एक वेगळी वळख आसा आख्खी गोंयभर, कळ्ळें न्ही? ती वळख मागीर हांगचे लोक मागीर कितें म्हणू, ती गुंडागिरी म्हणू नाल्यार दादागिरी म्हणू नाल्यार आनी कितें म्हणू, पूण ताणें एक आपली वेगळी वळख दवरिल्ली आसा गोंय राज्याक की तो एक सक्षम आमदार आनी एक सक्षम मंत्री जावन आसा. चड वेळ घेवचो